कीर्तन 5. सकाळचे प्रार्थन. सर्वेस्परा, म्हज्या उतरांक कान दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी. म्हजे बोबेचो तळो आयकून घे, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा. तुजे लागीं हांव प्रार्थना करतां. सर्वेस्परा, सकाळच्या वेळार तूं म्हजो तळो आयकताय. सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर हांव लायतां. कित्याक वायटाचो मोग करतलो देव तूं न्हय. खोट्या मनशांक तुजे लागीं ना आसरो. गर्विश्ट मनीस तुज्या दोळ्या मुखार रावोंक शकना. दुराचारांचो तूं द्वेश करताय. फटकेऱ्यांचो तूं नाश करताय. रक्ताक तानेल्ल्यांचो आनी कपट्यांचो सर्वेस्पराक कंटाळो येता. पूण तुज्या व्हड मोगा वरवीं हांव तुज्या घरांत भितर सरतां आनी तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार भक्तीन हांव सरपडटां. म्हज्या दुस्मानाक लागून तुजे नितीन म्हाका आसलय सर्वेस्परा. तुजो मारोग म्हजे मुखार सरळ कर. तांच्या तोंडांत ना सत, तांच्या काळजांत आसा घात. उक्त्या फंडा सारको तांचो गळो, घसोवपी तांची जीब. देवा, तांकां क्यास्त लाय. तांचे नाडबुदी वरवीं तांचें पतन जावंक दी. तांच्या जायत्या गुन्यांवाक लागून तांकां भायर धांवडाय. कित्याक ते तुजे विरोध उपराटल्यात. पूण तुजे थंय आसरो सोदतात ती संतोसतली. सदांकाल ती उल्हासतली. तुज्या नांवाचो मोग करतल्यांक राख आनी तूं जातलोय तांचो आनंद. नितीवंत मनशाक सर्वेस्परा तूंच आशिर्वाद दिताय. एक धाली भाशेन तुजे कृपेन ताका वेडो घालताय.